प्रेज द लॉर्ड. आणि हे वेळार म्हज्या बाळांनो हांव एक धाकटीच कोंकणीन मेसेज हांव करतां. निमाण्या वेळार जेजू येवच्या पयलो म्हज्या बाळांनो. आनी आमी पळयता जेजून वॉर्निंग दिलेलें आसा. जेजू येवच्या पयलो साबार जाण फुटकिरे प्रॉफेट, फुटकिरे टिचर, फुटकिरे डिमन ओ स्पिरीट एंड ऑफ द टायम दर एका मनशाक फटयतलो जो कोण देवाचें उतर नॉक तितल्याकूय. मेनी वील बी डिसीव, जीजस सेड. आनी तेच परी म्हज्या बाळांनो, 2 जॉन वर्स 9, 10, 11 आमी आजूच जाल्यार थिंगा बरयलेलें आसा. कोणूय वेगळी शिकवण तुमच्या सवयेन जेवन येयलो जाल्यार जी बायबलाचेर मॅच जायना, त्या मनशा सवयेन देव ना, बाप ना, ओ पुतूय ना, वेगळी कोणूय शिकून जेवन येयलो जाल्यार ताका घरान पासून जेयनाका म्हूण देवाचें उतर सांगलेलें आसा. बुक ऑफ गॅलिशियन चॅप्टर 1 वर्स 8, 9 पॉल सांगता, आमीच जावं, आमी आपोस्टल जावं, कोणूय तो जावं, पेद्रू जावं, इवन मॅरी जावं, कोणूय तो जावं, आपोस्टल जावन इवन दो वी ओर एंजल ओर आंज पासून येयलो जाल्यार स्वर्गा सोडून हांव सांगता देवान म्हाका धाडला म्हणून शिकोवपाक. आनी तो आंज देवाच्या उतराचेर आड वयता, हें बरयलेलो आसा बायबल ताचेर आड वयता जाल्यार त्या आंजाचें आयकूं नाका म्हणलेलें आसा, ओ खंयचो आपोस्टलाचे पासून आयकूं नाका म्हणलेलें आहा. जें कितें बायबलाचेर ऑलरेडी बरयलेलें आसा ताचेर कॉन्ट्रेडिक्ट वयता, ओ बायबलाचेर मॅच जायना, ताचें आयकूं नाका म्हणलेलें आसा म्हज्या बाळांनो. आनी तेच परी म्हज्या बाळांनो, आयज एक प्रश्न आमी विचारुया म्हज्या बाळांनो. आमी पळयता ह्या दिसांनी पाद्री घरांनी घरां बेंजार करूंक भोंवता म्हज्या बाळांनो, आल्म्यांक घेवन. आयज आमी विचारुया, हे भाशेन कोणें तरी केलां काय बायबलाचेर? जेजून वा आपोस्टलांनी उदकाचे बॉटली जेवन ते घरान भोंवताले, ओ घरां बेंजार करूंक भोंवताले? म्हज्या बाळांनो, विचारया आमी आमकोणेच ओ हे पाद्री कोणें? तुका हुंयचे कोणें तुका मेवता म्हज्या बाळांनो? आपोस्टल बोतली जेवन लोकांच्या घरान भोंवताले बेंजार करपाक. तुका केन्नाच मेवपाक ना म्हज्या बाळांनो पवित्र पुस्तकाचेर. आनी हें कितें जावन आसा, जे बायबलाचेर ना ती शिकवण जावन आसा. आनी ती कितें जावन आसा, हे असले शिकवणेचेर कितें पडलेलो आहा? देवाचो शिराप पडलेलो आसा म्हज्या बाळांनो असल्या फुटकेल्या शिकवणेचेर. आयज आमी विचारुया, आयज आमी देख घेवया म्हज्या बाळांनो, जेजूची मांयची. आमी पळयता जेजूची मांय जावन आसा वंडरफूल एग्जाम्पल आमच्या जिवितान. जेजू खरो म्हणल्यार जेजू आमचो एग्जाम्पल. पूण आमी पळोवया तेचें जिवीत, मॅरीचें जिवीत, कितलें सोबीत तें जिवीत जावन आसा तेचें. हांव म्हज्या बाळांनो जेजूच्या मांयक ऑनर करता. आय लव मॅरी एज वेल, कित्याक ती जावन आसा होरी भावार्थी वस्तोरी जावन आसा. देवाच्या उतराक सबमीट जालेली वस्तोरी, देव आसा म्हूण ओळखोवपी वस्तोरी, देवाक रात आनी दीस काळजांतान प्रे कोत्ताली, वर्शीप कोत्ताली. ताका मॅरीक खरें रिलेशनशीप आहलें म्हज्या बाळांनो, खरें जिव्या देवाचें. आनी ताका लागून आयज आमी पळोवया म्हज्या बाळांनो मॅरीची देख घेवन. मॅरीन केन्ना तरी म्हज्या बाळांनो आपणाचें घर बेंजार करपाक खंयच्या आपोस्टलाक केन्ना हाडला काय? ओ पेद्रूक तेणें सांगला काय, ओ पेद्रू मातसो म्हज्या घरान यो, ओ कूड आसा, बोलकांव आसा, ओसुरो आसा बेंजार करपाक? मॅरीन केन्ना घर बेंजार केलां काय? ओ मॅरीन केन्ना सांगलां जायत म्हज्या बाळांनो? ओ पेद्रू सगळे घरां बेंजार करून घेतलो, ओ आपोस्टल घरां बेंजार करून घेतले, तुमी ताका जेया? मॅरीन केलां काय आपणाचें घर ब्लेस? ना. आनी कित्याक मॅरीन घर आपणाचें ब्लेस करूं ना म्हज्या बाळांनो तुमकां खबर आसा? कित्याक मॅरी जावन आसा ऑलरेडी ब्लेस जावन आसा. देवान ताका ऑलरेडी ब्लेस केलेली वस्तोरी जावन आसा.
त्याच्या जिवितान खरें ब्लेसिंग असलें म्हज्या भाव म्हणतो, इटर्नल ब्लेसिंग मेरीच्या जिवितान. आनी ताका लागून आमी पळोवंक जाल्यार बायबलाचेर आमकां कितें म्हणलेलें आसा. लूक चॅप्टर 1 आनी वर्स म्हजे भाव म्हणतो आमी पळयतलो वर्स 42. And she spake out a loud voice. Elizabeth, Mary म्हणटा, blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. एलिझाबेथान ताका कितें म्हणलें? ताका ब्लेस म्हणलें म्हज्या भाव म्हणतो. आनी लिसन म्हज्या भाव म्हणतो, आज गाब्रियल पासून येवन ते कितें म्हणटा ते. An angel came unto her and said, Hail, thou art highly favored, the Lord is with thee, blessed art thou among women. आमी पळयता आज्यान पासून ताका म्हणलें, मॅरी तूं ब्लेस जावन आसा. एलिझाबेथान ताका म्हणलें, मॅरी तूं ब्लेस जावन आसा. आनी ताका लागून म्हज्या भाव म्हणतो, मॅरीन केन्नाच म्हणजे आपोसलाक ओ पाद्रींक काडूंक ना घरांनी घर बेंचेर करपाक, ब्लेसिंग जेवपाक ओ ब्लेस करपाक घर, कित्याक ती ऑलरेडी ब्लेस वस्तरी जावन आसा. आनी जेन्ना तुका देवाचें ब्लेसिंग आसा म्हज्या भाव म्हणतो, तुका ह्या उदकाची आनी आल्मेताची गरज ना म्हज्या भाव म्हणतो. आनी लिसन मॅरीन कितें म्हणलां तें आपणा विशीं. लिसन लूक चॅप्टर 1 वर्स 48. For he had regarded a low state of his handmaid, and behold, from henceforth all generations shall call me blessed. सगळे जनरेशन म्हाका ब्लेस म्हणटाली. कित्याक ब्लेस म्हणटाली? कित्याक देवान ताका ऑलरेडी ब्लेस केलेली वस्तरी जावन आसा. देवाचें उतर आयकता ती वस्तरी, रात दीस देवाचें उतर नियाळटा ती वस्तरी, देवाक ओबे करता ती वस्तरी जावन आसा. आनी देवान ताका ब्लेस केली म्हज्या भाव म्हणतो. आयज आमी विचारया, तूं मॅरीच्या भाशेन ब्लेस जालोलो आसा? मॅरीच्या भाशेन तुवें ओबिडियन्स केलेलें आसा? मॅरीच्या भाशेन तुका देवाची फेलोशीप आसा? देवाक तूं पर्सनल वळखता? जसो एक घोव आनी बायल एकामेकाक वळखता, तेच परी मॅरी पर्सनल देवाक वळखताली म्हज्या भाव म्हणतो. ही संबंद तुका आसा? ओ आयज आमी पळयता हालीं तुवें घरां बेंजेर केलें आल्मेंत मारून, पूण तूं ब्लेस जावना. मॅरीन ताका लागून म्हज्या भाव म्हणटा, केन्नाच पाद्रीक खंयच्या आपोसलाक घरान हाडूंक ना बेंजेर करपाक, कित्याक ती ऑलरेडी ब्लेस वस्तरी जावन आसा. आनी जेन्ना तुका देवान ब्लेस केलेलो आसा, तुका हें आल्मेंत नाका म्हज्या भाव म्हणतो. आनी ताका लागून आमी पळोवंक जाल्यार मॅरीन केन्ना वसलें शिकवणें आयकोना, ओहले शिकवण्याच्या हाडल्यान ती वसोना, ओहले शिकवणें पाड म्हूण ताणें मॅरीन केन्नाच लोकांक सांगोना म्हज्या भाव म्हणतो. आयज आमी पळयता पाद्रीची गजाल. हे पाद्री हे आल्मेंत जेवन भोंवता म्हज्या भाव म्हणतो घरां बेंजेर करपाक वर्सां. एक वर्स जालें, दुसऱ्या वर्सा परतून येता. ही एक जावन आसा पॉलिसी कशी म्हज्या भाव म्हणतो. इन्शुरन्स पॉलिसी आसता गाडयेची, वो घरांचे इन्शुरन्स आसता, वो घरांचे इन्शुरन्स आसता रिन्यू करपाची, वो एमओटी आसता गाडयेची रिन्यू करपाची. तसली एक पॉलिसी जावन आसा म्हज्या भाव म्हणतो. एकूच वर्साची गॅरंटी आसता, पूण दुसऱ्या वर्स जालें म्हणटा ती काबार जाता. उपरांत परतून त्या पाद्रीन येवपाक जाय बेंजेर करपाक घर. आनी ते येवन कितें करता? कूड ओसरो असलें ते बेंजेर करता म्हज्या भाव म्हणतो. पूण आयज आमी ह्या पाद्री कोणी विचारुया, कित्याक लोक आयज घरान आसा तो जो लोक थोडो बावडो आरेन जालोलो आहा, डायबिटीन आसलेलो, कॅन्सर आसलेलो घरांनी लोक आहा, तेचेर कित्याक हें आल्मेंत मारून ताका तुमी कित्याक बरें करिना? इतलो तर पावर आसा ह्या आल्मेताक. हॉस्पिटलान कित्याक तुमी वचना? जो लोकांचे पांय कातरलेले आसा, कॅन्सरान लोक सफर जाता, हार्ट एटॅक, कसली दुयेंसां जावन लोक सफर जाता म्हज्या भाव म्हणतो. हॉस्पिटलांनी कितल्या घरान म्हज्या भाव म्हणतो लोक आरेन दल्लोलो आसा, किडनी पेड्डे जालेले आसा. हें आल्मेंत तेंचेर कित्याक मारून ते बरें कित्याक जायना? हें कित्याक घडना? हालीं रुमूच तुमी बेंजार करपाक कित्याक भोंवता? आनी दुसरें क्वेश्चन म्हज्या भाव म्हणतो आमी विचारुया. जेन्ना कोवीड येयलो तेन्ना, कोवीड जेन्ना संवसारान येयलो तेन्ना, कोवीड-19, तेन्ना हें आल्मेंत खूंय आसलें तुमचें. कित्याक हें आल्मेंत तुमी जेवन भोंवना ते दीस? कित्याक तुमी भितर लिपोन रावले? कित्याक तुमी मास्कां घाल्लीं म्हज्या भाव म्हणून तूं? विचारया पाद्री कोणें.
कित्याक तुम्ही मास्कां घाल्ली हुंय आहलें तुमच्या आल्मेताचो पावर. जेन्ना COVID-19 येयलो तेन्ना कित्याक तुम्ही भितर लिपोन रावले, कित्याक पासून तुम्ही मिसां बंद केली. म्हज्या एकल्या फ्रेंडान सांगलेलें म्हज्या बाबंदेव एकलो पाद्री भितर लिपोन रावलो, मोडें तेणें खूब जमनीन घालना म्हणून. पाद्री येवन पासून तें मोडें घालपाक भितर लिपोन रावलो, पण त्या मनशान म्हज्या फ्रेंडान ताका भितर होणान होण काडून 2-3 जाणांक जेवन होण काडून ताका आल्म्यांत पासून ना ते दीस तेज्या होंडाचेर ताका प्रोयलो. इतलो तो तुमकां पावर आसा. ह्या आल्मेताक तुमी कोवीड आसलें तेन्ना ह्या आल्मेंत हुंय गेलेलें, तो कितें जालेलें? पावर मोडलेलो ओ एक्सपायर्ड जालेली डेट ह्या आल्मेताची. आनी म्हजे भाव बंधू, आमी पळयता इवन पिलार तुवें बायबल जेवल्या म्हणटच तांची एक सेटिंग आसा म्हज्या भाव बंधू. तुवें बायबल जेवपाचें आनी बायबल जेवल्या म्हणटच ते तुका धाडटा, थिंगा एकलो पाद्री बसलेलो आहा, तेज्या फुड्यान वच ब्लेस करपाक ओ बायबल. पळयलां म्हज्या भाव बंधू कितल्या पिशापण तें. ह्या बायबलाक आनी ब्लेस करपाक जा, कित्याक हो बायबल जावन आसा ऑलरेडी ब्लेस जावन आसा. हो बायबल ब्लेसिंग तुका आनी म्हाका दिता म्हज्या भाव बंधू. पूण हिंगा कितें जालेलें आसा, हिंगा तुवें बायबल जेवपाक जा आनी उपरांत तो पाद्रीच्या फुड्यान वचोंक जा आनी तो मागीर ब्लेस करता देवाचें उतर. म्हणल्यार तूं चिंत म्हज्या भाव बंधू, देवाचें उतर आतां तो पाद्री ब्लेसिंग करूंक बसलेले आसा. आनी कितें जावन आसा, सिस्टम जावन आसा म्हज्या भाव बंधू पयशे करपाची. तेच पळय म्हज्या भाव बंधू, हें घरांनी दर एका घरांनी हे पाद्री जेवन भोंवता आल्म्यांत हें उदक जावन आसा म्हज्या भाव बंधू. कितें जावन आसा, 1 वर्साची पॉलिसी जावन आसा आनी दुसऱ्या वर्सा काबार जातली तेन्ना आनी एक पाडें येवपाक जाय. हें आल्म्यांत म्हज्या भाव बंधू हांव मागता तुमच्या लागीं, दर एका घरान कोण बरो ना, आर्यन दल्लोलो आसा कॅन्सरान, ताचेर मारूंक लाय आनी ताका बरें करूंक लाय आनी तेन्ना कळटलें एका पावर आसा वो ना तो. हें कित्याक जायना म्हज्या भाव बंधू? कित्याक लोक आयज थोडो हातूनार पडलो आसा आनी आल्मेताक इतलो पावर आसा जाल्यार ताका ब्लेस करून ताका ब्लेस करून ताका जिवीत दिवपाक, ताका उठोवपाक तातूंतले ह्या दुयेंसांतले हें ताणें कित्याक जायना? आनी हांव खबर करचे पयलीं म्हज्या भाव बंधू एकूच सांगता, तूं आल्मेत मार आनी आल्मेत मान नाका. वो आल्मेतान सगळीं घरां बेंजार कर, पूण देवाचो जजमेंट येता तेन्ना ह्या आजमेताक आनी ह्या पाद्रीक आनी ह्या घरांकूय उजो पेट्टलो म्हजे भाव बंधू. आनी थोड्या दिसांनी जेन्ना देवाचो जजमेंट ह्या संवसाराचेर पडटा तेन्ना आल्मेत आनी ह्या पाद्री आनी आल्मेतान मारली ती घरांय देव नाच कोत्तलो म्हज्या भाव बंधू. देवान प्रॉमीस केलेलें आसा. आनी कितें जावन आसा, पयशे करपाची सिस्टम म्हज्या भाव बंधू वर्साच्या वर्सा. बायबल सांगता तुमी फुकट दिले जेयला फुंक्याचे तुमी दिलेलें आसा. आपोसोल म्हजे भाव बंधू केन्नाच घरांनी आल्मेतां जेवन भोंवनासले. आपोसोल गांवांत भोंवताले, जेची खबर सांगोंक आनी तोंटे कुड्डे मेलेले आसा ताका पासून ते जिवे कोत्ताले. पूण हें कोणें घडोना म्हजे भाव बंधू. कित्याक लागून? कित्याक हें जावन आसा येयल्या त्या देवा कडच्यान न्हय. हें जावन आसा म्हजे भाव बंधू आपणाचे ओन ही सैतान शिकोवन जेवन ते भितर सरलेले आसा. जेजून सांगलेलें आसा 4 जाणांक फटयतले एंड ऑफ द टायमार. हांव मागता म्हजे भाव बंधू देवाच्या उतराचेर फोकस घाल. मोच्या पयलो हेवन आनी हेल म्हणलेलें आसा म्हजे भाव बंधू. आनी जरी तर मॅरीच्या भाशेन तुवें करूं ना, मॅरीन केन्नाच आपणाचें घर बेंजार करूं ना, कित्याक ती ऑलरेडी ब्लेस आसली वस्तुरी. आनी तुका आल्मेत नाका म्हजे भाव बंधू. तुका मॅरीच्या भाशेन ब्लेसिंग जाय आनी तें ब्लेसिंग जावन आसा जेजू. कित्याक मॅरीच्या जिवितान कोण येयलो? जेजू येयलो. आनी जेजूच तें ब्लेसिंग घेवन येयलो. अब्राहामाचें ब्लेसिंग थ्रू दी होल वर्ल्ड विल बी ब्लेस. तुज्या वरवीं आख्खो संवसार ब्लेस जातलो म्हूण देवान अब्राहामाक सांगलेलें. आनी जेजू जेन्ना मॅरीचे कुस्मेन येयलो, जेजून मॅरीक ब्लेस केली म्हज्या भाव बंधू. जेजू तुज्या जिवितान येयला, जेजू तुज्या काळजान येयला हें ब्लेसिंग जेवन जशें मेरीच्या जिवितान येयलें. आनी जरी तर येयला जाल्यार म्हज्या भाव बंधू हें तुका आल्मेताची गरज ना, हे उदकाची गरज ना. तूं ऑलरेडी ब्लेस म्हज्या भाव बंधू. आनी आयच्या लागीं मागता, तुमच्या लागीं मागता, हें आल्मेत 1 वर्साची पॉलिसी फटोवं नाका म्हजे भाव बंधू. देवाचे मस्करे करूं नाका. हें आल्मेत आनी 1 वर्साची पॉलिसी देवाचो जजमेंट येता तेन्ना ना जातले. जसो कोवीड येयलो तेन्ना
हे आलमेन जेव लिपलेले आहले भायर सरोवन आहले कित्याक ते जाणा म्हज्या बाब म्हणदो ही सगळी फोटी म्हणून. तर हांव मागतां देवाचें उतर सोद म्हज्या बाब म्हणदो मोदच्या पयलो हेवन आनी हेल आसा आनी मॅरीचे भाशेन तूं जिवीत जिये. मॅरीन केन्ना मॅरीन केन्ना आलमेता हाडूं ना घरांनी. मॅरी ऑलरेडी ब्लेस जावन आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी ती वस्तोरी जावन आसा हंबल वस्तोरी. देवाचें उतर उबेग करता तसली वस्तोरी आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता ते वसली. तेच भाशेन तूं आनी हांव जावं दी म्हज्या बाब म्हणदो. हे मॅरीच्या भाशेन मॅरी ऑलरेडी ब्लेस. तेच परी कित्याक लागून ब्लेस ती कित्याक जेजू तेज्या जिवितान येयलो देखून. आनी तुकाय आनी म्हाका हें ब्लेसिंग जाय जेजू तुज्या आनी म्हज्या जिवितान येवन म्हाका ताणें ब्लेस केलेलो. आत्मीक देण्यानी म्हज्या पातकाचें बक्षणें म्हाका मेवलेलें, सर्गीचें राज म्हाका मेवलेलें, इटर्निटी म्हाका मेवलेली आनी म्हाका हेवन देवान मेवलेलें. ओ हेवन म्हाका दिलेलें. ओ हेवनान मोस्ट वेलकम म्हाका देवान केलेलो. ओ देवाचो पवित्रत्व म्हाका दिलेलो. ही ती देणी म्हज्या बाब म्हणदो मॅरीच्या जिवितान येयली. तीच देणी तुका आनी म्हाका जाय. प्रेज द लॉर्ड.